कितना घर चोरी किया इधर? हम लोग रहे आया कसम खा के बोलते रहे, हम लोग पहली बार आए गाँव में, मालूम नहीं हम लोग उधर वो घर के पास छोड़ के आया, वो गाँव जाने का है। इधर इधर क्यों आया? गाँव जा रहा है शाम को, अभी शाम को जाता है। चोरी करने को इधर लाया था, मालूम नहीं रहे पत्र, हम लोग को पैसा छोड़ के आ रहे पत्र। गॅसा शेगडी वयल्या आनी नोड वयले सगळे मिक्सर बीन आनी लायट्स वयले, देव वयले ऑल्तोरींतले आनी ते दिव लायताय तें वयलां ब्रासाचें, कोंसलात वयले दोन आनी हांडयो वयले एल्युमिनियम। घरांत कांयच दवरलो ना, सगळें वयलें, इवन पायप पासून। केस कोण भितर सरली? भितर सरले ग्रिलांतल्यान, ग्रील कातोली कोणा भुरग्या दाळ आसतो भितर आनी फाटली दार ओपन केला। आनी आतां तें घर छोटा सोडून आतां कमील कमीस म्हणटा तेणें धरलें तेका आनी तेणें धरून तें सगळें एकठांय करून धांव गेले, धांव मारले सगळें एकठांय लोकांक धरलें तेका आनी धरून निघाडले। कितू जाणां एरेस्ट केले? एरेस्ट म्हळ्यार 4 बायलां आहाय, 5 बायलां, टोटल 5 बायलां आहाय आनी एक भुरगो आहा आनी एक प्रेग्नंट बायल आहा तेंचे भितर आनी एकटेन धांव मारला। कितली कितली घर फोडले आतां? तेच तो भुरगो सांगत ते भाशेन उणें म्हणटा 5-6 घर फोडले म्हणटा। आयज मुड्डा नुवें हांगासरच्या लोकांनी 5 बायलांक आनी एका भुरग्याक धरलीं। ती हांगासरलीं जीं 2 घरां आसात तातूंत चोरयो करतालीं। आतां तांकां धरून मायणा कुडटरी पुलिसेच्या ताब्यांत गेल्यात। प्रुडंट मिडिया खातीर नुवें सावन साबी डायस।